आतां हें गटाराचें उदकान ते कोथंबीर भिजयतात ते आमी खातात आतां. ते कशें आमकां दुयेंसां जावची ना मागीर ती हें उदकाचें उदक घाण तें उदक ती आतां कोथंबीर करून आतां घेवन गेलो म्हाका विकपाक. हे काल जे मार्केटान जें घडलां पळय, खूब वायट गजाल आसा. कारण भाजी एका ड्रेनेजाच्या उदकान धुवप म्हणजे लोकांच्या जावं आमच्या आरोग्याक कितके त्रास ते आमकां खबर आसा. आनी खूब वायट गजाल घडल्या आनी हेचेर आमी काल डिस्कस केलें. हांवें आमच्या मार्केटींग इन्स्पेक्टर आपलो मार्केटींग चेअरमॅन बाब संजया कडेन आमी डिस्कस, मिशाळा कडेन डिस्कस केलें आनी तेजे वयल्यान आमी डिसायड केलां की हेचेर आमी कडक कारवाई करतले. आनी मार्केटींग इन्स्पेक्टराक धाडले पासून ते जाल्यार ते आमकां कळून चुकलें की तो कोण आशिल्लो धुतालो तो लेबर कितें तरी आमी तेजेर कडक कारवाई करून तो मनीस परत आनी मार्केटान दिसूंक जायना अशें मार्केटींग इन्स्पेक्टर आमी हें केलां, वॉर्न केलां. आनी हेच्या फुडें अशें जाता तितकें आमी एवॉयड करतले असल्यो घटना ज्यो घटना घडटात जाता तितकें एवॉयड करतले. आनी मार्केटींग इन्स्पेक्टराक ऑलरेडी आमी पयलीं ताका सांगून दवरलां की मातशें लक्ष दिवन. आनी मातशें आनी एक डिसायड जालां की फाल्यांच्यान आमी पर्सनल मार्केटींग जी कमिटी आसा पर्सनल मार्केटान भोंवतले आनी आमी स्वता तेजेर लक्ष घालतले.